भंडारी समाजाचे मेन देऊळ साखळे मतदारसंघात हे लागीच पाविल्ले आहात. देवळापासून मायनिंग लिजांक झाली हांव पयर काडिल्लें म्हणजे हांगा पासून आमचे पिळगांव मुळगांव सगळ्या कडेन देवळां घालतात ते मायनिंग लिजां. अरे देवूळ मायनिंग लिजांतले भायर काडूंक जाय न्ही. सो देवूळ करपाचें पोंदां कितें मेळटा इल्लें म्हणून उडोवपाचें देवूळ. मागीर मनशांचे सेंटिमेंटल आनी फेथ जी आहा ताचो सुटीत जालो. येदो व्हडलो समाज मरे गोंयांतलो व्हडलो सगळ्यान समाज म्हणटा बंजारी समाज. आनी ते देवळा फुडें जर तुमी मायनिंग करपाक लागले देवळाचें उरलें कितें? हांव नको कशें जाता तें कितें तें हिंदू खत्रे में हे. तुमी सगळे हिंदू चड तरी म्हणजे हें सांगात की हिंदूंची चड करून बारीक समाजाची देवळां ही या सरकाराकडच्यान सेफ ना. ताच्या खातीर जे देवळांक मानतात आनी जे देवाक ते पांय पडटात आनी भावार्थ तेंचो आसा ते खत्रे में म्हळ्यार हिंदू खत्रे में हे. सर एलपीजी शॉर्टेज आमी सांगिल्लें मुंबय 50% हें बंद जालें. एलपीजी शॉर्टेज जातलीच आतां होलमोस्ट स्टेट तांणी मायनिंग केल्लें आनी मायकलान का स्टेटमेंट दिला की आयज आफ्टरनून पर्यंत समज हे जायना जाल्यार 50% रेस्टॉरंट आहा ती बंद जातली. मुंबय जाली आतां मायकलान हांगा वचपाचें इस्रायल आनी हांचे मायकल कसो म्हाका बीजेपीन घेता बी म्हणटा पळय तसो ताणें थंय वचपाचें. खबर आसली रांदपा बरो